ही डैम सक्कलसा साइड सक्कलसा बंदुराच्या प्रकल्पांतर्गत 20 वर्षाची साइड आणि हे रिझर्व फॉरेस्ट आणि कर्नाटकातलं अतिनकर बॉर्ड वगैरे पॉइंट कितें सांग ही जी आसा ही कळसा न्हंय जी आसा तिचो उगम जो आसा तो कणकुंबी रामेश्वराचें जें देवूळ आसा त्या रामेश्वराच्या देवळाच्या माथ्या वयर हिचो उगम जाता आनी मागीर ही न्हंय जी आसा ही कणकुंबी गांवांतल्यान फुडें येताली पूण कर्नाटकान सद्या जवळ जवळ 3 किलोमिटर ही न्हंय उद्वस्त केल्या. आतां आमकां कळसा न्हंय कणकुंबी गांवांत 3 किलोमिटर पळोवपाक मेळना पूण दुसरो एक जो नालो आसा जाचो उगम पारवड गांवांत जाता त्या पारवड गांवांतलें उदक जें आसा तें उदक आनी परत ह्या चोल्ला वाठारांतलें कणकुंबी वाठारांतलें उदक आसा जंगलांतलें तें एकत्र येता आनी मागीर ही कळसा न्हंय जी आसा ही कळसा न्हंय फुडें वयता आनी फुडें केवळ 300 मिटराचेर प्रवेश केल्या उपरांत ती गोंयांत सुर्ला न्हंयक मेळटा. सुर्ला आनी कळसा एक जाता आनी मागीर तिका नानोडा न्हंय म्हणटा आनी ही नानोडा न्हंय जी आसा ती फुडें वापय लागसार नानोडा म्हणून गांव आसा त्या नानोडा गांवांतल्यान ती मुख्य म्हादयक मेळटा आनी ही पॅरिनियल म्हणजे 12 महिने व्हांवपी अशी न्हंय आसा. ही कर्नाटक आतां वळोवपा खातीर हे जे काम केलां हे सॉयल टेस्टिंगाचें काम आसा आनी परत हो जो वाठार आसा ह्या वाठारांत कर्नाटकाचें कळसा धरण येवपाचें आसा. चोल्ला गांवांत हलतर धरण बांदताले हलतर धरणाचें उदक जें आसा तें उदक ते हांगा हाडटाले कालवो खोदून कॅनल खोदून आनी हांगासर रिझर्वर करून तें उदक आसा तें परतें कणकुंबी गांवांत व्हरतालें आनी कणकुंबी गांवांतल्यान हें उदक जें आसा तें मलप्रभेच्या पात्रांत सुट्टालें. मलप्रभेच्या पात्रांतल्यान मागीर हें उदक जें आसा तें कर्नाटकांत वचपाचें आसा म्हणजे केवळ 9 TMC फीट उदक जें आसा तें वळोवपाचो हो जो प्रकल्प आसा कळसा भांडुरा प्रकल्प तेतूंतले जवळ जवळ 1.5 TMC उदक जें आसा तें कर्नाटक हांगासल्या स्थानीक लोकांक आपूण वापरतालो अशें सांगता आनी जें उरलालें उदक आसा तें उरलालें उदक तें कर्नाटकांतल्या हुबळी धारवाड ह्या भागाक व्हरपाचें आसा. झाडां कटींग करतली सायटीन कर्नाटक आनी ही सायटीन गोवा सुर्ला गांव हे आतां उदक हे सुर्लाच्यान येता उदक सुर्ला गांव सुर्ला गांवच्यान अशें येता आनी परत हे कणकुंबी गांवांतलें उदक हे दोनूय एकठांय जातालें आनी फुडें आमकां आतां धबधबो पळोवपाक मेळटालो. जो धबधबो पळयल्या उपरांत कळटालें की गोवा आमचो कितलो सुगळ आनी सुंदर आसा तो 12 जाणांचो उदर आसा आनी तो जो आसा तो बोट दिसता हो बोट दिसता तो म्हादय अभयारण्याचो केवळ 237 मिटराचेर डॅम जो आसा प्रपोज डॅम तेंचो ते 237 मिटर अभयारण्य आसा आनी हे इको सेन्सिटीव्ह झोन जो आसा 1 किलोमिटर जो गोवा सरकारान आयडेंटिफाय केल्लो आसा त्या एरियांनी येता फक्त ही एरिया कर्नाटकान येता इतलो फरक. हे जे आज आमी हांगा पावल्या आमी गोंयांत आहात
आमकां दिसता ती जें उदक हें आज आज आहा कितलें तेंप आसतलें गॅरंटी ना. तें ऑलरेडी सॉयल टेस्टींग स्टार्ट जालां जें आमी तुमकां फोटो दाखयल्या. जो इकोसिस्टम सगळो आसा तो ह्या उदकाचेर जगता. हें उदकूच जर ना जालें जाल्यार सगळो इकोसिस्टम गेलो. आनी हो एक इकोसिस्टम इको सेन्सिटीव झोन म्हणून ऑलरेडी मार्क केल्लो आहा. आनी कर्नाटकाचें उदक डायवर्ट करूंक शकता तातूंत हे इको सेन्सिटीव झोनान जें कितें वायल्ड लायफ आनी जें कितें गोंयची ब्युटी आहा नॅचरल ब्युटी नॅचरल हॅरिटेज ही काबार करपाचें हें षडयंत्र आहा आनी आमचो सरकार न्हिदलो आहा. ही मागीर हांगा उच्च्या गांवांत वयता आनी उच्च्या म्हादय कडेन एक रूप जाता. कशें पळय हय ही जी आसा ही सुर्ला आनी कणकूबच्यान येवपी कळसा ह्या दोनूय न्हाल्यांचो जो आसा तो संगम हांगासर जाता आनी मागीर हांगासर ह्या जाग्यार बारा जण म्हणटा. पयलींच्या तेंपार शिगम्यांक होळी म्हणपाक वयताले लोक तेन्ना धाकटे भुरगे आसले ते म्हणपाक लागले की आमी येता तुमच्या वांगडा. त्या वेळार जाणट्यांनी सांगलें तुमी नाका तुमी भुरग्यांनी येवपाचें न्हू म्हणून तांकां इल्लो राग आनी ते हांगासर येवन तेंच्यांनी जीव दिलो अशें सांगता. तेंच्या वांगडा कुत्रो आसलो तेणी मागीर तेंकां घेवन हांगा येयलो तेन्ना तुमची प्रेता मेळ्ळी म्हणून तेन्नाच्यान हो धबधबो आसा तो बारा जाणांचो वदर म्हणून तेका नांव मेळ्ळा. हें उदक आसा हें फुडें अशेंच व्हांवता मागीर कोदाळ गांवांत वयता. कोदाळच्यान म्हणजे साटरे कोदा ह्या वाठारांतल्यान हें उदक वयता फुडें बेरोडे वयता. बेरोड्याच्यान मागीर फुडें नानोडा वयता आनी नानोड्या हांगासर उस्तें म्हणून जो आसा गांव त्या उस्तें गांवांत मुख्य म्हादय न्हंय जी आसा जी कृष्णापुरच्यान येता त्या कृष्णापुरच्यान येवपी मुख्य म्हादय लागीं हें उदक उस्तें गांवांत एक रूप जाता. म्हादय जर डायवर्ट जाली आनी हो कळसा बंदुरा प्रोजेक्ट जर आयलो कर्नाटकाक जाय तेंचे जाल्यार हो बारा जाणांचो धबधबो जो आज आमकां दिश्टी पडटा हो उरचोच ना. कर्नाटक सरकारान जे कळसा कालव्या खातीर खोदकाम करपाचें थारायलेले आसा तेचें हें मार्कींग सर्वे करून तेंच्यांनी अशा प्रकारच्यो लांकडी जे ल्हान खांब आसा कामी आसा त्यो हांगासर दोनूय सायडीन मारलेले आसा. ह्यो दोनूय सायडीन जे मार्कींग केल्लेले आसा हें कालव्याचें मार्कींग आसा. कळसा खातीर हें हांगाच्यान उदक जें आसा हलतराचें चोल्लाचें उदक जें आसा तें कळसा हाडटालें आनी कळसांतल्यान मागीर तें मलप्रभे घडताले तेज्या खातीर हें मार्कींग केल्लें आसा दोनूय बाजूक. ही जी आसा हिका वाळवंटी न्हंय म्हणटा. हिचो उगम जो आसा तो चोल्ला घाटांतल्या ह्या आंबेखोल म्हणून जो वाठार आसा त्या आंबेखोलान तिचो उगम जाता आनी थंयच्यान मागीर हें उदक जें आसा हें उदक सकयल येता आनी सकयल येयल्या उपरांत हांगासर एक केळीचो पाट आसा. ते केळीचो पाट जो आसा तो 12 महिने व्हांवता. हो केळीचो पाट आनी हलतर हे दोनी एकठांय जाता आनी फुडें मागीर तशेंच वयता रामेश्वराच्या देवळा कडल्यान आनी मागीर चोल्ला गांवांतल्यान महाराष्ट्रांतल्या विरडी गांवांत जेन्ना वयता तेन्ना वयल्या कातळा वयल्यान फातरा वयल्यान हें उदक जें आसा तें सकयल
उडी मारता तेका आमी म्हणतात वज्रा सकला धबधबो 127 मिटराचेर ते उदक सकयल पडटा आनी मागीर थंयच्यान ते धबधब्यांतल्यान मागीर हें उदक आसा हें विड्डी गांवांत वयता महाराष्ट्रांत. महाराष्ट्रांत ह्या विड्डी गांवांत धरण बांदलेलें आसा, धरणाचें काम पुराय केल्लेलें आसा. हांवें जेन्ना हो विशय जो आसा तो ट्रायब्युनलाच्या लक्षांत हाडून दिलो की तेंच्यांनी कसलीच परवानी न घेता बांदकाम केलां म्हणून. तर त्या वेळार ट्रायब्युनलान तेंकां सांगलें की पयलीं तुमी परवानगी घेयात आनी मागीर तुमी धरण बांदात म्हणून. आतां महाराष्ट्र सरकाराक 1.33 TMCB उदक आसा तें उळोवपाक दिल्लें आसा, पूण आजून मेरेन तेंकां थंय कायदेशीर रित्या परवानगी मेळोंक ना आनी तेका लागून काम जें आसा तें अर्धवट आसा. थंयच्यान मागीर ही न्हंय जी आसा ही शिरोली गांवांत गोंयांत प्रवेश करता आनी शिरोलेच्यान मागीर फुडें जेन्ना साखळे वयता तेन्ना साखळे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आसा आनी मागीर हेंच उदक आसा तें पडोशेंक वापरतात. हेंच उदक आसा तें परत बार्देसाक व्हरतात. आयज बार्देसाक तिळारीचें उदक जेन्ना ना जाता त्या त्या वेळार सालवार करपाक ह्या न्हंयचें उदक व्हेल्लें वता. म्हाका कळना की तिळारी आमी जे प्रकल्प केल्लेलो आसा तो सामको आत्मघातकी आसा. परतें परतें उदक जें आसा तें ह्या न्हंयचें उदक व्हरता. मागीर हें उदक वळयले उपरांत महाराष्ट्र आनी कर्नाटकान उदक वळयले उपरांत गोंय सरकार खंयच्यान व्हरतले उदक काय? काळीचें उदक न्हू? काळीचें एक वाटेंतलें अर्दांतलें उदक काळी न्हंयत येता. दुसऱ्या अर्दांतलें उदक आसा तें उगें येता आनी उगें तो जुवारीचो फ्लो जाता. जुवारी तीन येता, एक कुर्डेच्यान येता, गोयली म्हणून गांव आसा तो एक आसा, तीन एकठांय जाता आनी तेका मागीर थंय तो संगम जाता म्हणून तेका सांगे म्हणला. थंय तें देवूळ बी आसा, थंयच्यान तें उदक मागीर फुडें वयता. मागीर तेका कुशावती मेळटा, मागीर परत नेत्रावळी मेळटा आनी ती मोठी न्हंय जाता. ते सगळे दक्षिण गोंयांत जे उदक मेळटा ते बी वळोवपाचे आसा, ते बी प्लान आसा तेंचे. ते कशें हांगा तुगेले खंयचे गांव म्हणलें तूं? उगेच्या दुधसागरा उलयात. ते थंय प्रकल्प केल्ले न्हू, ते प्रकल्प हांवें हेंच्या लक्षांत हाडून दिले, तेका अपोजिशन करा म्हणून सांगलें. त्या वेळार केला न्हू गव्हर्मेंटान अपोजिशन. पूण कोण प्रकल्प करताले? कर्नाटकान केले न्हू. विरंजोळ म्हणून गांव आसा, विरंजोळ म्हणून आसा, थंय ते प्रकल्प येवपाचे आसा. परतें ते ड्रिंकींग वॉटर म्हणून? हय, ड्रिंकींग वॉटरच म्हणून. कशें काळी गंगेक उदक कमी पडटा न्हू. जेल घेता पयता हें चोडलान हलतारा धरणाचें धरणाचेर आमी आसात. हें जर उदक डायवर्ट जालें जाल्यार बाब राजेंद्र केरकरान सांगला ते भशेन बार्देसचे लोकांक उदकाक पातीशेर करून तांकां काबार करतले. हें म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारांनी हाजेर विचार करपाची गरज आसा, उठपाची गरज आसा. सगळे सायडीन कर्नाटका आमचें उदक डायवर्ट करतात. हें फुडें उगें डायवर्जन जावन सांग्या वयलें उदक कमी जातलें. असो इफेक्ट, रिपल इफेक्ट जातलो. इकोसिस्टम आनी इकोलॉजीक जाताच, पूण उदकाक पातीशेर गोंयकारांक करतात. आनी आमचो सरकार उगी आसा. हें जें उदक डायवर्ट जाता हें उदक साखळे मुख्यमंत्र्याच्या मतदारसंघांत वता. सो हांव मागतां मुख्यमंत्र्याक, आवयचे परस व्हड म्हणपी म्हादय, ही हाजी स्थिती खंय पावल्या ती पळय आनी कितें तरी कर. जें डबल इंजीन सरकार आतां चलता जाल्यार कळटलें. आवयचे जागे आवयचे खातीर तरी हें डबल इंजीन चलय. हांव आतां हलतारा म्हणटा ते धरणाचेर आसा, चोडला गांवान, कर्नाटकान. हांव कर्नाटकान उबो आहा. तुमी वदळ पळयलें, कर्नाटकाचो सरकार कसो उदक डायवर्ट करूंक सोदता तो. हें उदक जें हांगाच्यान वता हें मुख्यमंत्र्याच्या मतदारसंघान वाळवंटी नदी म्हणून थंयचे
साखळेचे लोक उदक पितात. वचून हे बार्देस गांवांत पिवपाचें उदक म्हणून हेंच मेळटा. जेन्ना तिळारी बंद जाता तेन्ना हें उदक बार्देसचे आमचे गोंयकार उदक पितात, हेंच उदक. आनी हाजेर हांगा हे धरण करपाचें आसा कर्नाटका सरकार. हें सगळें जर जालें जाल्यार आमकां अशें दिसून येता की फक्त नॉर्थ गोवाच न्ही, कर्नाटकाचो प्लॅन आसा उगें सांग्यार थंय डायवर्शन करपाक, म्हणल्यार गोंयाक उदकाक पातिशेर करून हे कर्नाटकाची स्टेट गोंयकारांक उदकाक पातिशेर करून मारपाचें आसा. आमी कितलेदां म्हणलें, कितलेदां मुख्यमंत्र्याक याद करून दिली की जी म्हादय जी तूं म्हणटालो तुज्या आवय परस व्हडली म्हणून, हे म्हादय खातीर हे म्हादयची परिस्थिती आज कितें आसा, कर्नाटकान डायवर्शना खातीर कितें एक्टिविटी चलयल्या हे पळोवपाक तरी वचून एक तोंड दाखय म्हणून मुख्यमंत्री एक काना मनार कसोच घेना. पूण आज आमी अशें चिंतलें की आमीच हांगा ग्रावंड झिरोचेर वचून पळयतले म्हणून. आनी हें पळोवपाक आमी आदार घेतलो बाब राजेंद्र केरकाराचो, जो म्हादय पूर्ण म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी अभयारण्यान एक एक इंचार भोंविल्लो आसा. आनी ताका पूर्ण ही सगळी ताका नॉलेज आसा आनी ताका हाजो अभ्यास आसा. हें सगळें पळयल्यार आमकां अशें दिसता की सरकारान, गोंयच्या सरकारान हे म्हादयचेर उदक सोडलां. आमी जेन्ना सरकारान आशिल्लो आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो WRD मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना ताणी एक कमिटी केल्ली, ऑफिसर्स नॉमिनेट केल्ले जे रिपोर्ट दिताले ऑन द स्पॉट कितें जाता ते. आज ती कमिटी नाच जाल्ली आसा आनी कोणूच कांय कित्याचेर काना मनार घेनात. असेंब्लीन सांगता आमी म्हादयक मानतात, आमी कांय करचूंक दिवचे नात, पूण हांगा कितें चल्लां तें आमी पळयलां. आमी जेन्ना निती आयोगाचेर पयर सरकाराक एक्सपोज केलें तेन्ना बेगीन रोखडेच स्पोक्समॅन BJP रियॅक्ट जाले. म्हळ्यार सरकार जेन्ना धोक्यान आयलो तेन्ना सरकाराचे चमचे हे मंत्री आनी तांचे स्पोक्समॅन रोखडेच रियॅक्ट जाले. आज गोंयकारांचे जिवीत जेन्ना धोक्यान आसा, जेन्ना गोंयकाराची जिवनदायिनी ही म्हादय नदी जेन्ना धोक्यान आसा, हे आमी दाखयतात, वचून ऑन ग्रावंड झिरो दाखयतात, तेन्ना हांव रावलां सरकार केन्ना रियॅक्ट जातलो. आतां तरी रियॅक्ट जायात, आतां तरी दाखोवन दियात की बाबा तुमचें डबल इंजीन चलता म्हणून. दोनूय सरकार तुमचेच आसा, कर्नाटकाचो सरकारूय बी तुमच्याच पक्षाचो. कितें तरी कर आनी तुजी ही जी आवयचे परस व्हड म्हणटाली ती म्हादय ही साल्वार कर, नाल्यार तूं फक्त हे पोटले कमयतलो आनी एक दीस हे पोटले घेवन धांवतलो आनी गोंयांत गोंयकार उरचे ना, गोंयांत गोंयकार उदकाक पातिशेर जावन काबार जातलें.